YouTube family, good morning. कशी आहे सगळी? सो आम सगळी आहे बरी. आता फ्री जाला ब्लॉग स्टार्ट करता 11:20. ओके, आता हांव बाजरा वयता तिळा मोळार थिंगा नुस्तें हाडपा. ओके, आनी तेशीच येता आसतना मँगोज मेळटा जाल्यार म्हाका हाडपा जाय कित्याक बाबागे न्हू फोटोशूट करपा जाय. ओके, सो हे पाटी मागीर चिंतिल्या मँगोजान शिकोवतो म्हण. सो फोटोशूट बीन ते सगळे तेगे हेजेर चोवपा मेळटलें. ओके, आमगे हेज्यान घालपाना तेगे कॉन्टेंट. आनी हें सांगता तुमकां आज चोयता नुस्त्या कांय ना घरा कडेन. सो थिंग कितें मेळटा जाल्यार हाडटा. ओके, आत्तां नांव थंय फ्री आसतालें आनी सर बसता म्हळ्यार देखून टायम ना. सर गामेन बुडोला आनी वता चोयल्या आनी खूब गोड मारपा येशी सर. सो दुपट्टा बांदिता, सनस्क्रीन बीन बाजारात नुस्तें हाडून गेलें. नुस्तें चड वरायटी कांय नासलेलें आनी म्हारगूय आसलेलें नुस्तें. सो थोडीशी सुंगटां घेयली आनीक लेपो. आमगे टांकी निवळ करपा येयला प्लंबर. ती साफ करून घे म्हणली साबयोन. सो ती आतां निवळ करताय आमी. टांकी मातशें बोलली आहा ते आतां फ्लॅश मारताय ते मातशें हाली करताय मागीर मेळटा. ही टांकीच हांवें प्लंबरा मातशें विडियो काड म्हणलें. ते एक्चुली 1 year जात थिंगा आहा कितून डट तोच वयता सारको. आनी 6 months ना जाल्यार 1 year ती निवळ करपा जायी खंय बरो उरतो जाल्यार सारकें. हाय यूट्यूब फॅमिली, कशी आहे तुमी सगळीं? हाय न्हू बरी. आनी खूब दिसांनी न्हू ऑलमोस्ट 1 म्हयनो जावपा आयलो म्हाका. आजून जालो ना 18 तारखे जातलो. सो आनी आमगे बाबा 3 म्हयने जातले चड तारखे. सो आमी USA आयज पावले हिंगा युरोपा. 5 दीस सारके एड्स जाले सामकें दर्याकू कंटिन्युअस. आनी मदें रफ सी मदें आनी कितें पावस पडटा, बरें वेदर बरें नासलें. फायनली पावले आमी. आनी आयज पयलो पोर्ट आमगेले हिंगा युरोपाकू पोर्चुगल. सो आमी हाय हिंगा फुंचाल म्हणटा ते पोर्टार. थिंग लास्ट टायम तुमी चोयला आसता आनी एक पाटी हांवें सायबीण बीन घेयला चोय. फातिमा सायबीण बीन मेळटा हिंगा. सो त्या पोर्टार म्हाका भायर वचो मेळना. आमगेले IPM म्हणून आसा हिंगा, इम्पोर्ट मायनींग म्हणून. अशें करून म्हळ्यार कितें आतां कितें एमर्जन्सी जालें न्हू बोटीर जाल्यार ऑलमोस्ट लायक 50% क्रू ऑन बोर्ड आसपा जाय पोर्टार आयले जाल्यार. तेका लागून सगळ्यांक एक दीस IPM आमगे कलर कोड आसा. सो तो आयज मुगे कलर कोड. सो तेका लागून म्हाका भायर वचो मेळना. आनी सांगपा म्हळ्यार आयज व्हिडियो कित्याक गेलो खबर हो व्यू दाखोवपा तुमकां हाडल्या. राव दाखयता हो व्यूच हे. म्हाका खबर ना हो कॅमेरा जस्टिफाय करता जाल्यार व्यूआकू म्हळ्यार चोय तुमी काय बरें दिसता न्हू. इतू क्रावडेड म्हळ्यार पीस आहा हिंगा. सगळीं बरे भाशेन आहाय. आमगे कितें गोंयां आमी इतू व्हडली व्हडली भाटां आसा पयस रावन देखून आमी एकमेकाक झगडटाय शेजऱ्यां कडेन. म्हळ्यार हिंग न्हू हिंग बरें घर चोय कितू तेकून ती शी आख्खो दोंगर घरांनी बोल्ले आसा. आनी म्हाका एक पाटी अशें करून पोर्ट बीन चोयलो म्हणटरी अशें करून बरें दिसता. आनी दिसत कितें खबर आहा केन्नाय अशें करून मुगेलें घर आहलें पुरो अशें म्हूण दोंगरार वयर थिंगा अशें करून सारकें वयर दोंगरार. सकाळीं उठलें म्हणटरी बरो दार उक्ती करून नाका मळबो वयल्यान वयता अशी बरी हात लावपा मेळटा. बरो सुसेगाद भायर बसून एक च्या पिवपाची, भाजी आनी पाव खावपाचो नाल्यार चपाटी कितें खावपा अशें करून सुसेगाद. आनी सायेंसा जालें म्हणटरी रात जालें म्हणटरी बसपा आनी च्या पिवपा. कितें पकोडा ना आनी कितें सान्नां आनी नाल्यार गोडशें अशें करून कितें खंय खावपा बरें दिसता न्हू अशें करून व्यू. आनी कितें
हिंगनो आनी एक बोट आहा द वर्ल्ड म्हूण ती डॉक जालो ती आख्खे द वर्ल्ड म्हणून तें नांव तशें ती म्हाका दिसता आख्खे वर्ल्ड क्रूज करता सो ती आमच्या हाडल्या आसलेली ती येयले पावले आनी हिंगा क्रिस्टियानो रोनाल्डोचे म्युजियम आहा लास्ट टायम हांवें गेलो न्हू थिंगा म्युजियमाक मागीर हें बीन केलो व्लॉग बीन केल्लो तो आनी सायन्सा मागीर हे काडोक अशें जालें म्हणटकीर मागीर लायट सगळी लायट बीन थंय बऱ्यो दिसतले आनी वयरसान हिंग सकयल चोवपाक व्यू इतलो बरो आसतलो तुमी सांगोंक नाका हो व्यू चोवन पीस जावपाचें सद्या हांव आमगे बोटीचेर जावन काडटा व्यू तुमी सांगलो न्हू म्हाका भायर वचो म्हणून आमगे गोंय सामकी वत बटा वता करबोते आमी हिंग वेदर बरो आहा थंड सामको वार बीन मारता बरें आहा आनी वयर आनी दोंगरार सांगोनाक तुमकां क्लायमेट सारको बरो आसतलो सारको हिल स्टेशनाचेर अशें करून आनी चल मागीर मेळटा तुमकां बरें करून सगळीं ओके बाय नानू नानू हाय हाय बेबी हाय बेबी हेलो कित घाल रे ते कित घाल रे ते मँगो घायला होय मँगो टी शर्ट घायला नानू नो ओ लाजा रात मेळटा तुमकां राती कडेन सकाळ फुडें प्लंबर येयलो हें सगळें बिझीयेस्ट जालें हांव ओडोर सो आज न्हू बाबा गेलो फोटोशूट केला ओके मँगो टी शर्ट बीन घालून ते क्रॉम्पर ऑर्डर केलेलो कांट कीप काम इट्स मँगो टायम म्हण आनी मँगो जाळोले आतांचे फॅना खबरो सांगताचे लज्जा लज्जा थिंग वयर फॅना आपणागे खबरो सांगता आनी तेगेंचे सगळें हांव रातीको कित घालपाचें तें सगळें रेडी करून दवरला दाखयत तुमकां सो हेच ही क्रीम लायत तेका हांव सिताफील लोशन पावडर ही डायपर रॅश क्रीम तेका हिमालया यूज करता तेगे कोंब ओके डायपर्स हांवें दाखयलो न्हू हांव लिटल्सां यूज कर म्हणून सो रातीको तेका डायपर घालताय आनी हेंचे तेगे आउटफिट स्वीट बेबी सो तेका रातीको डायपर्स घालता हांव आनी मॉर्निंग तेका हांव ती न्हावयल मुटरी एक डायपर घालता सो ती न्हिदता तो न्हिदता मागीर न्हिदोन उठोल मुटरी फीड कोत तेका डायपर चेंज कोत्ता आनी नॅपीजान दवरता आनी आज म्हणटा फोटोशूट केलो म्हूण आज डायपराचे आहा तो नाजाल्यार डायपर हांव तेका डेया चड यूज करना ओन्ली नायट टायमूच दवरता ओके आनी नायट रुटीन म्हगेलें बाबा बरें हेचें आमगेलें सो हें ऑल सेट इती ब्लँकेट हांवें रॅपर रेडी करून दवरला वचोय तेका तो मागीर न्हिदोल मुटरी न्हू आतां तेका ड्रेस अप कोत्ता मागीर तेका फीड जाय जाल्यार फीड कोत तेका कित्याक आतां जस्ट तेका फीड केलां ओके फीड करून बब काडून बीन दवरला आनी मागीर न्हिदोत त्या दोणां 2-3 कांतरां मोडून लायता तो म्हाका आनी वॉक मारून लायता आनी मागीर न्हिदता ओके एक पाट न्हिदोल मुटरी हांव मागीर तेका रॅप कोत्ता आनी न्हिदायता सोमतो हाचे कितें सांगता खबरो लाज्या कोणाचे इतले ओ किचे नानू
सो तो तेच चोयता फॅनार चोयता आनी आपणागे खबर सांगता. व्लॉगिंगा एंड कोता. Do like, share, comment and please do subscribe to our YouTube channel. Okay guys, bye. Love you all. See you in my next vlog. See you.